आराधन बाबा जीवन है मुझे अर्पित तुका आराधन बाबा जीवन है मुझे अर्पित तुका तुका आराधन बाबा जीवन है मुझे अर्पित तुका महिमा तुका देता स्तुति तुझे करता मैं सौ तुझे मागता करून प्रणाम महिमा तुका देता स्तुति तुझे करता मैं सौ तुझे मागता करून प्रणाम महिमा तुका देता स्तुति तुझे करता मैं सौ तुझे मागता करून प्रणाम महिमा तुका देता स्तुति तुझे करता मैं सौ तुझे मागता करून प्रणाम आराधन जेजू काळी से मोजे स्वीकार कर जेजू तुका आराधन जेजू काळी से मोजे स्वीकार कर जेजू तुका आराधन जेजू काळी से मोजे स्वीकार कर जेजू तुका आराधन जेजू काळी से मोजे स्वीकार कर जेजू स्वर्गा तुका देता ओढवे तुझे गाता काको तुझे मागता पाया पडो स्वर्गा तुका देता ओढवे तुझे गाता काको तुझे मागता पाया पडो स्वर्गा तुका देता ओढवे तुझे गाता काको तुझे मागता पाया पडो स्वर्गा तुका देता ओढवे तुझे गाता काको तुझे मागता पाया पडो तुका आराधनज्ञा सर्वस्व मोजे भेटैता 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 नमन तुका करता वंदन तुका करता कृपा तुझी मागता करून सेवा नमन तुका करता वंदन तुका करता कृपा तुझी मागता करून सेवा नमन तुका करता वंदन तुका करता कृपा तुझी मागता करून सेवा नमन तुका करता वंदन तुका करता कृपा तुझी मागता करून सेवा
Alleluia, Amen. Alleluia, Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia. जय तो काळतान आमी देवाची उतारा आयकोन आसा. जायते फावटी आमकां ही ओंप्याची वपार आमी वाचल्या, आयकला, ध्यान केलां, शिकोवणी आमी जायते फावटी आयकल्या. जाल्यार कित्याक आमी 100 वांट्यांनी फळ दिवंक शकना? कित्याक म्हळ्यार आमचें जिवीत आमी जेजूचेर बांदून हाडूंक ना. देवाचें उतर आयकून कितें आमकां जाय तें मात्र आमी स्विकार केलां. आनी कितें आमकां नाका तें जायतें आमी सोडलां, सांडलां. पूण आज तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी देवाचें उतर आयकून जाणा जावन जेजूक आमी स्विकार करीस. तो एकलोच म्हणून, ताचे सारको कोणी ना म्हणून, ताचे थंय मात्र जिवीत आसा म्हणून, तो एकलोच तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवंक शकता म्हणून. मात्र आनी खंयसर तो आसा थंयसर आमकां वचोंक आसा म्हणून. ताच्या महिमेंत आमी भागीदार जावंक आसा म्हणून. ह्या संवसारांत आसतनाच तो एकलोच आमचो सोमी सोडवणदार म्हणून आमी स्विकार करूंक आसा. कित्याक आज आमी आयकलें धर्मशास्त्र म्हजे मारिफात आयिल्लें, पण सत आनी कृपा जेजू मारिफात आयल्या. देखून धर्मा प्रकार, धर्मशास्त्र प्रकार न्हय. आज तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत जेजूचेर आमी बांदून हाडूंक जाय. त्या रुली रेग्रो म्हणटा आमी, तांची गरज ना. कित्याक जेजूस जाता तुजें सत, तुजी नीत, तुजें जिवीत. जेजूस जाय जे तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक आमच्या जिविताची वाट. देखून आज हें सत तुका कळीत जालां. वय तर ह्या घडये आमी हर एकल्यांनी म्हणूंक जाय, म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी खेदेंच्या संवसारांत. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपरत्या म्हज्या त्या जिवनांत. मुझे जेजू बोरी मेळना कोणी खेदेंच्या संवसारांत. मुझे जेजू बोरी मेळना कोणी खेदेंच्या संवसारांत. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपरत्या जिवनांत. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपरत्या जिवनांत. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी खेदेंच्या संवसारांत. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी खेदेंच्या संवसारांत.
ताका वळखोव्या ताका जाणा जावया मोक्षास करूया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखोव्या ताका जाणा जावया मोक्षास करूया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया तुझ्या जेजू बोरी मेळ्ळा बोरी दिलीच्या संसारात तुझ्या जेजू बोरी मेळ्ळा बोरी दिलीच्या संसारात आसरो बसो हर काळारी विस्मृत्याची जीवना आसरो बसो हर काळारी विस्मृत्याची जीवना तुझ्या जेजू बोरी मेळ्ळा बोरी दिलीच्या संसारात तुझ्या जेजू बोरी मेळ्ळा बोरी दिलीच्या संसारात ताका वंदिया ताका वर्णिया स्तुती ताची करया ताका नावाळया ताका दिनवास्या वर्गा ताका दिव्या ताका वंदिया ताका वर्णिया स्तुती ताची करया ताका नावाळया ताका दिनवास्या वर्गा ताका दिव्या तुझ्या जेजू बोरी मेळ्ळा बोरी दिलीच्या संसारात तुझ्या जेजू बोरी मेळ्ळा बोरी दिलीच्या संसारात आसरो बसो हर काळारी विस्मृत्य जीवना आसरो बसो हर काळारी विस्मृत्य जीवना तुझ्या जेजू बोरी मेळ्ळा बोरी दिलीच्या संसारात तुझ्या जेजू बोरी मेळ्ळा बोरी दिलीच्या संसारात ताका परगट्या ताका उल्हास्या सेवा ताची करया ताका ऐकोया ताका सत्मान्या पाठलावता करया ताका परगट्या ताका उल्हास्या सेवा ताची करया
ऐकूया ताका सत्मानया पाट लावला सगळ्या म्हज्या जेजू बोळी मेळना कोणी इरित्या संसारा म्हज्या जेजू बोळी मेळना कोणी इरित्या संसारा आसो मोसो हर काळारे दिसपट्या जीवना आसो मोसो हर काळारे दिसपट्या जीवना म्हज्या जेजू बोळी मेळना कोणी इरित्या संसारा म्हज्या जेजू बोळी मेळना कोणी इरित्या संसारा म्हज्या जेजू बोळी मेळना कोणी इरित्या संसारा. जेजू गुस्स तुवें तुजें रक्षा कवच जावन नेसलाय तर कसलेंच वायट तुजे सरशी येवंक तो सोडचो ना. कसलोच काळोख तुजे सरशी येवंक सोदचो ना. कोणूच तो दुस्मान तुका कितेंच करूंक सोदचो ना. बदलाक जेजूच्या एकवटांत तूं आसा, जेजू तुज्या एकवटांत आसा तर आनी ताजेर तुवें तुजें जिवीत बांदून हाडलां वयतर तो जाता सत तुजें कमर बांद, तो जाता नीत तुजें हृदया कावाच, तो जाता तुजो ताचे तें आसलो तो भावार्थ तुज्या हातांत एक डाल मात्र तो समाधानेचो सागोर देखून शांतीचो कुंवर देखून ताका तो नेसोन आसा तर तो तुका व्हरता शांतीचो दूत जावन हर एका जाग्यार. देखून हे आत्मीक झूज आमी झुजोवंक आसा. आज आमी आयकलें आमच्या झुज रक्तमांसाच्या मनशा विरोध न्ही, पण ह्या संवसारांत जिवोवचें आमकां एक वय आमचो दुस्मान आसा, वैरी आसा. गरज घालता जाल्यार सिंहा बरी तो आमच्या भोंवतणी कोणाक गिळचें म्हणून सोदून आसा. पूण आज देवाचे उतार देवाचो शब्द म्हळ्यार जेजूक आमी स्विकार केला वयतर आनी ताचेर आमचें जिवीत बांदून हाडला वयतर 100 वांट्यान आमी फळ दिता वयतर गरज घालून दी ह्या सगळ्यो संवसार तो भोंवून दी तो कितेंच करूंक सोदचो ना. कित्याक समाधान असो देव बेगीनच ताका तुज्या म्हज्या आमच्या पांया तळा मस्त येतलो म्हणून देवाचे उतार आमकां धैर्य दिता. देखून ह्या घडये तें सत्मीक झुजोवंक आमकां आमी तयार जावया. वय जेजू आमकां सांगात दिता, ताणें दिल्लें तें रक्षा कवच आमकां सांगात दिता. देवाचे उतार आमच्या हातांत एक दोंदरीची तलवार जावन ताणें आमकां दिल्या. सर वायटाचेर विघ्नाचेर आनवानाचेर अवघड्याचेर खोटेपणाचेर अशुद्धपणाचेर सैतानाचेर जैत व्हरूंक ताणें आमकां हें हातांत दिलां. तें जावन आसा दोंदरीची तलवार म्हणजे देवाचें उतार म्हणजे जेजूस जावन आसा तो देवाचो शब्द. तोच ह्या झुजान तुका आनी म्हाका आमकां जैत जोड दिता. Zuzong saya Zuza kabat neson ay terawa Zuzong saya Zuza kabat neson ay terawa Amin Zuz maruya Amin Zuz maruya Amin Zuz maruya Ani devache rasuduya Amin Zuz maruya Amin Zuz maruya Amin Zuz maruya
आणि देवाचे राज जोडूया. Pelak white dorinaka Munsha virozuzanaka Pelak वाटोरीनका मुझ्या विरोधुजनका. Moje doje zuzata waita virozaunasa Dewache te kavachnesa मुझे तुझे जुजाचा वाईटा विरोधाचा देवाचे ते कवचनेसा. Make zuzuzong tayar saya Zuza kawachneson ay terava अति जुजाया जाया जुजाचा वचनेसा नाही तेरा. Amin zus maruya Amin zus maruya Amin zus maruya Ani devache razuduya आम्ही जुज मारूया, आम्ही जुज मारूया, आम्ही जुज मारूया आणि देवाचे राज जोडूया. Hawak tuja dukhai naka Bhinik tuja rodai naka बाबा तुझ्या दुःखी नका, बहिणी तुझ्या रडू नका. Ekhameka susunvara pavakasa surgikara Jesu amkara konasa एकामेका सोसुनवरा पावकासा सर्गे करा येशू अवतारा कोणासा. Atmik zuzuzong tayar saya Zuza kawachneson ay terava अद्भुत सुसंसाया जाया सुसंसा वाचने सोनाई तेरा. Amin zus maruya Amin zus maruya Amin zus maruya Ani devache razuduya आम्ही जुज मारूया, आम्ही जुज मारूया, आम्ही जुज मारूया आणि देवाचे राज जोडूया. संसारात तो आशे नका पक्की झिनी जिये नका संसारात आशे नका पक्की झिनी जिये नका. माका धोका जियव कासा कोशिकाची पाळो कासा सर्गी राजाक वसो कासा माता धोका जियो कासा सुशिताची पाळो कासा सर्गे राजा वसो सासा. Atmik zuzuzong tayar saya
वाचने सोन आयते रावा आत्मी झुजाया जाया झुजाचा वाचने सोन आयते रावा आम्ही झुज मारूया आम्ही झुज मारूया आम्ही झुज मारूया आणि देवाचे रास सोडूया आम्ही झुज मारूया आम्ही झुज मारूया आम्ही झुज मारूया आणि देवाचे रास सोडूया सतातो सांडीनाक समाधान होगडाईनाक सततो साडीनाका समाधान होगडाईनाका होताचे स्वीकार करून बाबा तुझो सांभाळून सात दिव्या जेसुराया उदाताचे स्वीकार करून बाबा तुझो सांभाळून साक्षी जेजुराया झुजूंक तयार जाया झुजाक वाचने सोन आयते रावा झुजाक तयार जाया झुजाचा वाचने सोन आयते रावा आम्ही झुज मारूया आम्ही झुज मारूया आम्ही झुज मारूया आणि देवाचे रास सोडूया आम्ही झुज मारूया आम्ही झुज मारूया आम्ही झुज मारूया आणि देवाचे रास सोडूया आम्ही झुज मारूया आम्ही झुज मारूया आम्ही झुज मारूया आणि देवाचे रास सोडूया सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसचे आतां आमी मागोंक वता आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर महात्मे कितें आमकां पवित्र आत्मा उगडापें करता त्या दैवीक देण्या खातीर आत्मीक बऱ्या भलायके खातीर तशेंच बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी येवचे खातीर जेजूचेर आमचें जिवीत बांदून हाडच्या खातीर वय आज जें कितें आमकां देवाच्या उतरां मुखांत उगडापें जालां वय तें सत आमी मानून घेवन जिवीत आमचें करून घेवच्या खातीर आतां आमी मागोंक वेता हर एक मागणी जेजूच्या नांवान बापाच्या पांयां तळ दवरल्या नंतर गवया आमी श्लोक सोम्या तुझे भूता जीविता जीविता वाटो उस्वारता धैर्य देता बोल देता सदा बाळता जीवित मोजे सुफोड करता जांग पर्यंत पर्यंत आमी आमचें जिवीत कायद्या कानुनांचेर रिती रिवाजांचेर ह्या पुर्वजांवन देंवन आयिल्ल्या त्या नियमांचेर आमी मांडून हाडिल्ले ह्या जावं पुरो कितें आमकां इल्ली जानवाय मेळिल्ली त्या जानवायचेर आमी आमचें जिवीत बांदून हाडिल्लें ह्या कोणी कितें सांगलें म्हणून सलहा दिल्ली त्या सलहांचेर ह्या कोणाच्या शिकोवणेचेर आमचें आमी जिवीत बांदून हाडिल्लें जावंक पुरो पूण आज आमकां स्पश्ट कळीत जालां तुवें आनी हांवें आमचें जिवीत आमी बांदून हाडी जाय जेजूचेर म्हणून आज जावन कोण ताचें या तिचें जिवीत जेजूचेर बांदून हाडूंक कुशी व्हरता दयाकन उबे रावात वय न्हय खंयचे कायदे कानून रिती रिवाज संस्कृती न्हय संस्थो धर्म या सेवाक या सभा पूण आसतना म्हजें जिवीत म्हज्या जेजूचेर हांव बांदून हाडूंक कुशी व्हरता म्हणून कोण न्ही जायकी कुशी व्हरतात वय
फाटी मुखार पळयनासतना जेजूचो पाटलाव करूंक ताच्या उतरा प्रमाणे जियोंक कितें ताका मानवता तेंच करूंक कोण कुशी व्हरतात कित्याक ताणें म्हळ्यार हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन तुमच्या मापान तें जिवीत दिवंक देखून तें जिवीत जोडूंक कोण कुशी व्हरतात ह्या तुमचें जिवीत कोण जेजूचेर बांदून हाडूंक कुशी व्हरतात ह्या घडये दयेकान उबे रावात वय बापा आज तुवें आमकां परत आमच्या उगडासा काडलाय परत आमच्या समजोनेक तुवें हाडलाय परत तुवें आमकां कळीत केलाय तुजो पूत जावन आसा म्हणून तो तुजो शब्द मनीस जावन संवसाराक आयिल्लो ताजें तें आसा तें जिवीत संपूर्ण तरान तुजें सारकें आनी स्वरूप तुजें व्यक्तित्व तुजो सैम वय तुजें तें वय बरेंपण पवित्रपण भाग्यवंतपण तांतू आटापण आसा खालतेपण सादेपण बोळेपण तांतू आटापण आसा म्हणून तुजें पुता तें प्रत्यक्ष जालां म्हणून तुवें आमकां तें कळीत केलाय बापा देखून आज वय कशें दाविद्रेन तुका ताज्या दोळ्या मुखार दवरलो आज जावन आमी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक कुशी व्हरता बापा आमच्या जिविताचेर बांदून हाडूंक मांडून हाडूंक आमी कुशी व्हरता बापा तो कितें सांगता तेंच करूंक आमी कुशी व्हरता बापा ताका कितें मानवता तेंच जिवीत जियोंक आमी कुशी व्हरता बापा देखून फाटीं पळय नासतना ह्या फुडा वय तुज्या पुता जेजूक तो आमचो सोमी सोडून आमी स्वीकार करूंक तोच आमचो करो गवळी एकच गवळी नीज गवळी बरो गवळी श्रेश्ठ गवळी वर्त गवळी म्हणून स्वीकार करून ताजे हिंडांत ताका विश्वासी रावूंक आनी ताज्या उतरां प्रमाणे वय ताका कितें मानवता तेंच करूंक ताजी कुशी पाळूंक तुवें ताज्या मुखांत आमकां दिल्या त्या येवजनांत आमी भरती जावन वय संपूर्ण तरान तुका महिमा हाडचें तें जिवीत जियोंक आमी कुशी व्हरता देखून बापा ह्या स तुज्या भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद मागता ह्या घडये संपूर्ण तरान आमकां ह्या संवसाराच्या सर तराच्या गुलामपणांतल्यान तूं आमकां सुटका दे आनी तुज्या पुता जेजूच्या हातांत तूं आमकां घाल आनी ताकाच एकल्याकच वया आमचो सोमी म्हणून सोडवणदार म्हणून स्वीकार करूंक ताज्या एकल्याचेरच आमचो भावट बरोसपानी विश्वास दवरून जियोंक कृपा आदार आशिर्वाद आनी कितें गरज आसा तें सकट तुज्या उदारपणान तूं आमकां दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन सोम्या तुझे बोलता जीवित दिता जीविता वाटमोची उस्वाडता धैर्य देता बळ देता सदा बाळता जीवित मोचे सुफळ करता सगळें बसात आमी आयज आयकलें तें उतार जशें बर्फ आनी पावस धरणेर पडटा धरण भिजयता ओंप्याक ओंपी वय भिन दिता मात न्ही फळ जायशें करता वय तें बी किरलाशें करता वाडाशें करता आनी फळ दिशें करता म्हणून आमी आयकलें त्याच प्रमाणे हांवें धाडलेलें तें उतार वय तें फळ दिनासतना फाटीं येवचें ना म्हणटाना सांगलां जावं पर्यंत पर्यंत जायते फावटी तें उतार आमी आयकून वय तें उतार जावं पर आमच्या जिणेंत खंयसर पडलां म्हणल्यार तें तुमकां कळीत आसा वय मेऱ्यार पडलेल्या बिया बरी पडुल्लेंगी ह्या भाजी सुवातेर तें पडुल्लेंगी ह्या कांट्या झटकुटा मदें तें पडुल्लेंगी ह्या बऱ्या जाग्यार पडुल्लें तरी वय ताचो आमी पोस करूं ना ह्या तें आमी सांबाळूंक ना देखून वय तें फळ दिवंक सकोंक ना म्हणलें तुमकां कळीत जावंक पुरो पूण आज तुमकां कळीत जालां वय तें उतार ह्या फुडां वय आमी आयकूंक वयचें तें उतार वाचूंक वयचें तें उतार ध्यान करचें तें उतार निर्फळ जायना अशें कित्या पासत तें उतार तुका म्हाका आमकां आयकशें केलां वासाशें केलां ह्या आमकां समजाशें केलां त्या उतरा प्रमाणे वय कनिश्ट 30 वांट्यांनी तरी फळ दिवंक जावं पुरो 100 वांट्यांनी आमकां दिवंक जात देना क्रमेन आमी दिवंक शकतले पूण 30 वांट्यांनी तरी फळ दिवंक कोण कुशी व्हरतात या 60 वांट्यांनी कोण फळ दिवंक कुशी व्हरतात देवाच्या उतरांची वय ती जानवाय जोडूंक देवाच्या उतरांत आसलें तें जिवीत कोण जोडूंक कुशी व्हरतात देखून उबे रावात ह्या घडये फळ दिवच्या खातीर ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवन तें फळ पळोवन हेरांनी जेजू करची येवंक वाट जावच्या खातीर एक साक्ष जावच्या खातीर वय तुज्या जिवितांत देवाच्या उतार तुवें सत म्हणून मानून घेवन त्या सताक तुवें साक्ष जावन जिवच्या खातीर कृपा मागूंक कोण कुशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात वय बापा तुजें उतार आमकां जिवीत दिता धैर्य दिता बळ दिता जानवाय दिता गिन्यान दिता समजणी दिता मात न्ही सर्गीच्या राजाचे सर गुट सता मिस्र आमकां कळीत करता जावं पुरो जायते फावटी आयकून आयकनासतना केलां ह्या त्या मेरेर पडलेल्या भियां बरें वय आमी तें सोंड सोडलां ह्या सैतानान तें आमचे तोंड खाण व्हरूंक आमी वय इडेन दिलां ह्या पाळां रोमानांतल्या त्या पाजेर पडलेल्या भियां बरी वय आयकल्लें एक थोडो दीस थोडो वेळ मात आमचे समें तें उरले उपरांत आमी विसरले जावं पुरो ह्या त्या कांट्या झटकुटा मध्ये पडलेल्या भियां बरी आमच्या भोंवतणी आसलेल्या आमच्या सैऱ्यां दैऱ्यांनी इश्ट आनी तांणी सांगिल्लें तें उतार ह्या तांचें आयकून जावं पुरो तुज्या उतराक आमी आज स्वीकार करूं ना तिरस्कार केला
पूण आज बापा आमकां तुवें खरें सांगलां ह्या फुडां आमी आयकल्लें तें उतार आमच्या मोतीन तें बाळगोवन दवरूंक आमच्या काळजांत तें रिगोवन दवरूंक आनी त्या उतरां प्रमाणे जिवंक आमकां कृपा दी आमकां वाट दाखय बापा कितेंच वय तुका कितें मानवाना कितें तुका मेसवाना तें करूंक आमकां तूं सोडिनाका पूण संपूर्ण तरान कशें एका खटपाचेर बांदलेलें तें घर वादळ येवन दी वारें येवन दी आवर येवन दी तें पडना तशें ह्या फुडां आमचें जिवीत आमी तुज्या उतरांचेर बांदूंक कशें व्हरता बापा देखून संपूर्ण तरान तुजो आदार दी आशिर्वाद दी ह्या फुडां आमच्या भावार्थांत आमी दंडाळा नाशें तुज्या उतरांक संपूर्ण तरान सत म्हूण मानून घेवन त्या उतराक साक्ष जावन जिवंक कितें गरज आसा आमकां ती कृपा आदार आशिर्वाद धैर्य बोळ भलायकी शांती समाधान मातनी ती खरी जन्वाय तुज्या उतरां वरवीं त्या वरवीं संपूर्ण तरान त्या जन्वांत आमी चिटकोवन रिगोवन तांतूं आमच्या जिणेची फळां रोमोन दवरून जिवंक जाय अशी कृपा तूं आमकां दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सोम्या तुझे उद्धार जिविता जिविता वाटोची उस्वाडता धैर्य देता बळ देता सदा वाढता जीवित मोचे सुफळ करता. सगळीं बसात जायते पटे आमी आयकलां पिकावळ यथेश्ट आसा पण वावराडी थोडेच देखून ह्या शेताच्या दनया लागीं तुमी मागा धाडच्याक ताणें वावराड्यांक म्हणून वय आमकां मागोवंक सांगलां. आ संवसारा देवाचे उतार परगट जाल्यार मात सत कळी जाता तेंच आमी आयकलां जायते पटी राजाची सुवार्थ सगळ्या संवसाराक परगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत सैतान आसो अंधकार आसो अनित आसो पातकां आसो सर वायट आसो अशुद्धपण आसो खोटेपण आसो देखून ते उतार परगट जावचे खातीर वय हांगा आशिल्ल्या सेवेंत आसल्या सगळ्यांक आनीकी धैर्य मेळच्या खातीर आनीकी उर्बा तांची वाडोवच्या खातीर मागणी तांचें समर्पण आनीकी त्या समर्पणान तिरसानेन तांणी वय ती सेवा करचे खातीर कोण मागोवंक कशी व्हरतात दयेकन उबे रावात. हांगा मात्र न्ही सगळ्या संवसारार वय वावराडी सडा जंय पिकावळ आसा यथेश्ट आसा तानेल्ले भुकेल्ले लोक जायतो आसात. आज माध्यमा मुखांतर गी ह्या रितरे मुखांतर गी ह्या सेवे मुखांतर गी आनी साक्षा मुखांतर गी ह्या जावं पुरो गितां गायना मुखांतर गी ह्या जावं पुरो सभार सेवकांनी वय हळ्ळेक वचून शारां वचून जायत्यांक वय देवाचे उतार दिवंक ते प्रयत्न करनासात जाल्यार तांकां जायते कश्ट आसात दूख दोनी आसा वय राजा खातीर ते वावुरतना तांकां जायते सोसूंक मेळटा त्या सर भावां खातीर भयण्यां खातीर सेवकां खातीर आमी मागता आसतना आनी की ह्याच जाग्यार कोण सेवेंत आसात तांकां सगळ्यांकी वय वावर जावन वावर करूंक ती सुटसुडाय ती उर्बा ती उमेद मात्र न्ही ती खात्री हांव वावरता म्हज्या सोम्या खातीर. आमी जायते पटी आयकलां सेवा विविध तरेची आसा देणी विविध तरेची आसात पण एकाच सोम्याची आमी सेवा करता म्हणून वो मनोभाव घेवन सेवा करूंक देव आमकां कृपा दिवन म्हणून आतां आमी मागया. वय बापा ह्या जाग्यार बरें विंगड जाग्यार फाटल्या 10 वर्सांत हांव निरंतरी वय तुजी जिविताची जर वळखता आसा बापा तुज्या उतराद्वारे तुज्या राजाचे गोट मिस आसा तूं आमकां कळीत करनत आसाय बापा. हांगा येवन गेल्या तुज्या उतार आयकल्या जायत्यांक तुजी खरी वळख तुज्या पुता दही जेजू थंय दिवन आसाय बापा. महात्मे सगळीं राज कितें म्हणून त्या राजा खातीर आमकां आमी कशें तयार जायचें म्हण तुवें आमकां वाट दाखयलाय बापा. देखून हांगासर आयिल्ल्या हर एकल्यानी त्या आत्म्याची बाचावी जोडचे खातीर वय कोण वावर करूंक मुखार आयल्यांत त्या वावरांत तांणी वय तेरासान सांबाळच्या खातीर केदींक खंयच्याच कारणा खातीर कोणी कितें म्हणून ह्या सेवेत हांव फाटीं सरानाशें आनी की चड आनी चड धैर्यान तुका परगट करूंक आनी की चड आनी चड उर्बेन उमेदीन तुजी सेवा करूंक आनी व्हरत्या मोगान एकामेकाच्या गरजांत पावूंक सांगात एकवटान वावर करूंक कितें गरज आसा हांगासर वय कोण कशी व्हरतात ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तुजो आदार तुजो आशिर्वाद तुजी कृपा तूं तांकां दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सोम्या तुझे उद्धार जिविता जिविता वाटोची उस्वाडता धैर्य देता बळ देता सदा वाढता जीवित मोचे सुफळ करता. सगळीं बसात देवान आमकां ह्या जाग्यार वय ताज्या प्रेरक आत्म्याद्वारे जायत्यो वाटो उक्त्यो केल्यात. हर एका शुक्रार शेनवारा वय भरती 8 वरां हांगासर ताज्या पांयां तळा बसूंक ताका आयकूंक
हर एका म्हयन्यांत 5 दीस वय आमच्या कुडीची भलायकी जडूंक, आत्म्याची भलायकी, जिवाची भलायकी जडूंक, मात आमच्या भावार्थांत संपूर्ण तरान आमी घट जावंक, थीर जावंक ताणें आमकां वाट उक्ती केल्या. मात कळनासतना हप्त्यांतले 5 दीस विनवणी करूंक ताणें आमकां प्रेरण दिलां. हप्त्यांत 1 दीस एका कुटुंबांत भावार्थ्यांक सांगाता मेळोंक ताणें आमकां वाट उक्ती केल्या. मात जायत्यांक तांच्या बऱ्या मना वरवीं 7th हांगासर स्वयंसेवक जावन गी, ह्या देवाची उतर परगट करूंक गी, गायन करूंक गी, संगीत खेळोंक गी, ह्या विनवणी करूंक गी, हांगा भायर सर वय बायलान ती आयिल्ल्या गेल्ल्यांक तांच्या गरजान पावोंक गी, ती बायली सेवा करूंक गी फाव केला. प्रत्येक तरान आज आमी मागोवंक वेता. वय आनी कितेंय देवाच्या योजनांत आसा तें आमी नेना ताच्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर आसा तें बेगीन आमकां ते कळीत करूंक देव कृपा दिवन म्हणून मागोवंक कोण कुशी व्हरतात उबे रावात. आनी की चड आनी चड संपूर्ण तरान ताका महिमा जावचे बरी. आनी की ताजें उतार धैर्यान मात्र न्ही सगळ्या गांवांत गांव परगट जावची ती वाट ताणें आमकां उक्ती करच्या बरी. जायत्यांक उतार हांगा तें परगट जाल्लें उतार तांच्या घरांनी खंयच्या माध्यमा मुखांत हर एकल्याक मेळचे बरी. मात्र तांच्या आकांता वेळार, कश्टा वेळार, पिडे शिड्या वेळार कोणाय मुखांत तरी तांकां जाय जाल्ली, सरी जाल्ली ती शिकोवन तांकां आयकूंक मेळचे बरी. ह्या कोणी गरजांत आसात, कश्टांत आसात, पिडे शिड्यांत आसात, तांकां देवदूतूच तांच्या मतींत घालून तांकां हांगासर हाडच्या बरी. आनी खंयच्या रितीन वय देवाक महिमा जावंक आसा, ताची वळख जावंक आसा, स्वार्थ परगट जावंक आसा, ते देवाचें कितें योजन आसा आमी नेनाव तें योजन बेगीन आमकां हांगासर कळीत जावचें पासत ह्या घडी आमी मागूंक वेता. वय बापा आमी आशेता आमी सेवा करनासा जाल्यार आमकां पुरो आसा बगाना, आळसाय बगाना, आनी की चड आनी चड कितें तूं खुशी व्हरता तें करूंक आमी खुशी व्हरता बापा. देखून कितें तुजी योजना आसा तर ह्याच जाग्यार आनी की व्हडा संख्यान तुज्या भुरग्यांक तुजी खरी वळख दिवच्या खातीर, तुजी काकलो तांकां लाभच्या खातीर, तुजी कृपा तांकां मेळच्या खातीर, तुज्या उतरावरीन तांकां सर्गीच्या राजाचे गुट सता मिस्तेर संपूर्ण तरान जाणा जावच्या खातीर. मात्र न्ही ह्याच जाग्यार कितें लिपोवन आसा, कितें हांगासर तुवें तयार करून दवरलां तें बेगीस हांगा येनातल्यांक बेगीस तांकां कळच्या खातीर आनी तांणी हांगासर येवच्या खातीर बापा तूं वाट उक्ती कर. आनी कितें तूं खुशी व्हरता तें तूं आमकां कळीत कर बापा. खंयच्या रितीन तुका आमी महिमा दिस आनी खंयच्या रितीन आमी तुजें उतार हर एकल्याक तें पावचें बरें तें परगट करीस. वय तें आमच्या मतीन घाल, तें प्रेरण तूं आमकां दी, ती वाट तूं आमकां दाखय. त्याच पवित्र आत्म्या मुखांत्र वय सगळीं आमची भाव भयणी त्या खातीर मागोवन आसात बापा. आमी खुशी व्हरता, आमी आशेता सगळ्यांनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वळखा जाय आनी तो एकलोच सोमी सोडवंदार म्हणून ताज्या बागा दुसरो कोणूच ना म्हणून हर एकल्याक हें सत कळी जावन तें तांणी सत मानून घेसय. ह्या खातीर कितें गरज आसा ती कृपा वय तूं दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सौम्या तुझे बोलता जिविता जिविता वाट मोची उजवाडता धैर्य देता बळ देता सदा बाळता जीवित मोची सुफळ करता. सगळें बसात. पाल्यातावन सुरू जावची ती सुटकेची रितीन मात्र न्ही आसतना हर एका म्हयन्यांत जावचे वस्ते रितीन व्हडा संख्यान कित्याक तेंकां हर एकल्याक गरजेची ती वस्ते रितीन हर एकल्याक गरजेची म्हणून हर एकल्यान समजोवच्या खातीर आनी जायत्या भावा भयण्यांक हांगासर येवंक देवान वाट उक्ती करच्या खातीर मागोवंक कोणी खुशी व्हरता तर उबे रावा. केवळ फाल्यां जावन सुरू जावची मात्र न्ही हर एका म्हयन्यान जावची ती वस्ते रितीन हर एका रितीन वय कोणाक ती गरज आसा म्हणून देवा कळीत आसा तसल्यांक बेगीस तांच्या मतींत तें घालन तांकां हांगा येवची वाट उक्ती जावच्या खातीर आनी त्या वरीन तांकां कितें तें धांपून आसलें उक्तें जावच्या खातीर, कितें लिपोवन आसलें तें तांकां कळच्या खातीर, कितें तांकां भासयलें तें तांकां मेळच्या खातीर वय ह्याच जाग्यार त्या वस्ते रितीन जायत्या भाव भयण्यांक हांगा येवंक देव वाट उक्ती करून दी म्हणून आमी मागया. वय बापा तुवें खारी आमकां तुवें दाखोवन दिलां हर एका म्हयन्यांत ही 5 दिसांची वस्ते रितर आनी ती भावार्थ आमचो उत्पन्न करूंक भावार्थ आमचो सोडोवंक मादनी भितरली फेकवणी भितरली ती भलायकी आमी जोडूंक सर वायटा विघ्नांतली आमकां संपूर्ण सुटका सोडवून लाभोवंक आनी ती वाडावळच्या रितीन संपूर्ण तरान आमकांच आमी सर्गीच्या राजाक ससनाच्या जिवितांत तयार करूंक तुवें आमकां खरेंच सांग ही योजना दाखोवन दिल्या मात न्ही ही योजना सुरू करूंक तुवें आमकां कृपा दिल्या बापा. देखून ह्या योजना जायत्या तुज्या भुरग्यांक भरती कर. आमी तयार आसा ह्या सेवेंत दीस रात वावर करूंक निरंतरी ही सेवा करूंक आमी तयार आसा आनी समर्पीत जाल्लीं तुजीं भुरगीं ती आसत्यात
तोंडान वरत्या मोगान तुजी सेवा करनासात वय कितलोय लोक आयल्या रे वय तांकां गुंड्यान ते देवाचे उतार दिवंक स्तुती आराधन कर तांकां आनी चड आनी चड भक्ती त्या भावार्थान तांकां थीर दवरूंक मात्र न्ही आसतना तांचे खातीर विनवणी कर ना तांकां कितें गरज आसा तें तुज्या लागचें मागून तांकां दिवंक हांगा सेवेंत असलें सकड आमी तयार आसूं देखून बापा हें जेवण तुवें तयार केलां जायत्यांक तुवें आपयलां कोणाक येवंक आसा तांकां बेगीन सांगा येवची वाट उक्ती कर आनी हर एका म्हयन्यान जावच्या त्या वस्ते रितीनत व्हडा संख्यान हांगासर हर एकल्यान येवन तें जिवीत जोडूंक तूं तांकां तांच्या मतीन घाल आनी ते प्रेरण दिवन बेगीनच पयलेंच साबार म्हयने आदींच ते येवजन तांणी घालन हांगा येवची ती तयारी करूंक तूं तांकां वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सोम्या तुझे उतार जिविता जिविता वाट मोजी उजवाडता धैर्य देता बळ देता सदा बळता जीवित मोजे सुफोड करता. सगळे बसात आता मी मागोंक वेता कुडीच्या बऱ्या भलायके पसूत कोणी हांगासर पिडेस्त आसा तर खंयची पिडा तुमची तुमकां दोसता तर उबे रावयेत तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळापर्यंत कुडीच्या भायल्या विश्व्यांची खंयची पिडा ह्या कुडीच्या भितरल्या विश्व्यांची कितें आसत काय ह्या पिडा तुमचे तें आसात खंयच्या पिडेक तरी तुमी वखदां घेतात तर तुमी उबे रावयेत ह्या तुमच्या कुटुंबांत कोणी आसात पिडेस्त तांचे खातीर तुमी उबे रावयेत. कालच्या दिसा आमी मागलें बाबा प्रेमा खातीर बाबा आमच्या रोशना खातीर आनी तो भाव जॉना खातीर एक शांती म्हणल्या भयणी खातीर बाबा सुशांता खातीर मात्र न्ही कोणी आमकां सांगलां कोण पिडेस्त आसात तांचे खातीर आतां आमी मागोवंक खुशी व्हरता तर तुमी उबे रावयेत. वय कोण प्रायवंत आसात प्रत्येक तरान आंतुळणार आसात मरणाच्या तणीर आसात जावं पुरो हांगासर खळान आसतना ती येवन आसली आमची लेनी बाय जावं दी आनी तसलेंच प्रायवंत हांगा पयलीं येवन आसली आतां तांकां येवंक जायना चलोवंक जायना बस सोडोवंक जायना हे कोणी तांकां आपोवन हाडची नात पण घरा आसल्यार खंय आसल्यार तांकां संपूर्ण तरान देव राखून आनी सांबाळून मागूंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात. तशेंच जायत्यांक येवंक खुशी आसा पूण जायत्यो अडखळ्यो आसा जावं पुरो घरांत कोणी वय सांबाळूंक नात जावं पुरो कोणी वय पिडेस्त आसा तांची साखरी करूंक पडटा ह्या नेण्टी भुरगीं आसा तांकां सांबाळूंक पडटा ह्या कोणी जावं पुरो ह्या दिसांनी रितीरेखी येवंक खुशी व्हरतालीं अवघडा वरवीं वय पडोन गे फ्रॅक्चर जावन गे आज तांचे खातीर फाटीं घरा रावंक पडटा असलीं जायतीं आसात जावं पुरो तांकां हांगा येवची वाट बंद जाल्या पूण खंय आसल्यार वय आसल्या कडेनच तांकां देव आपुडून दी गूण करून दी मात हांगा आयिल्ल्या तुमकांय खाली आतांनी फाटीं धाडिनासतना संपूर्ण तरान तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या थळा पर्यंत वय कुडीची भलायकी मतीक समाधान काळजान संतोष उल्हास सुटसुडाय उर्बा उमेद तुमच्या भावार्थान थेरसान महात्म्यान कितें दीस व्हरतो मोखरचें ती वय ती कितें म्हणटात व्हडणी आशा आनी जस्ट एकवटांत रावंक तुमकां कितें त्रास आसा जाल्यार अडखळी आसा जाल्यार त्यो तुमच्या तन पयस वचून दित आनी संपूर्ण तरान जेजू थंय तुमकां जिवीत जोडूंक संपूर्ण तरान तें जोडूंक वाट उक्ती जावन दी म्हणून ह्या घडी आमी मागोवंक वेता. वय बापा वयसून वयस तूं रायसो राय तूं धन्यासो धनी तूं बरो गवळी तूं वय तुजें उतारस तुवें धाडन जायत्यांक बरें केलां एकाच उतरान तुवें जायत्यांक तुजे सशें आयिल्ल्या हर एकल्याक तुवें आपडलां आनी गूण केलां तर बापा हांगासर कोण कुडीन पिडेस्त जावन आसात ह्या मोतयेंत कितें कधी बेजारांत आसात काळजांत कितें भेंबिरांत कावज्यान आकांत घेवन आसात ह्या खंयच्या कश्टांत आसात तुका कळीत आसा बापा ह्या सत तुज्या भुरग्यांची तूं दया कर तांकां आपड तांकां गूण कर वय तांचें तें आसलें हर एक उणें पण तूं पयस कर हस्कत काय खाण उडय आनी कितें तांची पथकां आसा त्या वरीं तांची पिडा गूण जायना ती पथकां तुज्या काकुलतेन तूं बोगसून तांकां ह्या घडये पथकाच्या बोक्सांनी जोडून कितें तें मागतात बरी भलायकी तूं तांकां फावो कर बापा ह्या फुडां तांणी तुका विश्वास रावंक वय विदेपणान तुजी सेवा करूंक महात्म्या तांच्या भावार्थान तांणी थीर रावंक कितें गरज आसा ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं दी म्हणून तांणी घेवची ती वखदां बेगीच बंद जावचें बरी आनी सवार काळतावन घेतिल्ल्या त्या वखदा वरवीं वय ती पिडा गूण जावना पूण तुज्या उतरा वरवीं ती गूण जाता म्हणून आमी भावार्थान सत मानता देखून तुजें उतार धाड आनी तांची पिडा तूं गूण कर म्हणून आनी हर एकल्या पिडेस्ताक ह्या घडये खंय सत आंतुळणार आसा निदोन आसात ह्या तुज्या हांगा पांया तळा हजारपणांत आसात आपड आनी गूण कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आमेन. सोम्या तुझे उतार जिविता जिविता वाट मोजी उजवाडता धैर्य देता बळ देता सदा बाळगता जीवित मोजे सुफळ करता.
सगळे बसात जत तुमच्या कुटुंबान जाऊन दे, तुमच्या भुरगीं जाऊन दी, या तुमची लागसलीन जाऊन दी, सैरीन दैरीन जाऊन दी. कोणी खंयच्या वायटांत आसात, या खंयच्याय अस्कतकायेंत आसात, वायट सवयेंत आसात, इश्टगतींत आसात, देवबिरान नासतना जीवन आसात, आवय बापायक विधेय जायनासतना जीवन आसात, तर ह्या संवसाराक लाभ दोन आशेवन जीवन आसात, तर तांचे खातीर मागोंक तुमी उबे रावयेत. मात्र न्ही वय देवाचे भिरान नासतना, देवाचे उतार आयकोंक ती तान बूक नासतना जायतीं जाणां वय ह्या संवसाराक चिटकोन लाभ दोन आशेवन आज त्या गुलामपणान जीवन आसा, तांचे खातीर मागोंक तुमी उबे रावयेत. ह्या तुमच्या भुरग्यांच्या गरजां खातीर, शिकच्या भुरग्यांच्या गरजां खातीर, ह्या परगांवांत आसलेल्या भुरग्यांच्या गरजां खातीर तुमी मागोंक खुशी येत. पयलीं तांणी वळखा जाय म्हणून, निजा देवाक खऱ्या देवाक जेजूत न्ही, तांणी देवाचें उतर आयकोंक येत जाय म्हणून. मात्र न्ही तुमचे कितें कसली गरजो आसल्या त्या खातीर तुमी उबे रावयेत. कोणा खातीर तुमी मागोंक खुशी व्हरतात, कितें तुमी मागोंक खुशी व्हरतात. कुडीची मतीची काळजाच्या आत्म्याची बरी भलायकी, प्रत्येक तरान आत्मो बाचाव जावचे खातीर कोणाचो आत्मो बाचाव जायचे म्हणून तुमी मागोंक खुशी व्हरतात. तुमकां कळीत आसा तो भाव गी, भयण गी, आवय गी, भयण आनी कोण बापय गी, सैऱ्यां पैकी कोण गी, वय ती मस्त पयस आसात, काळोखांत आसात, पातकांत आसात म्हणून तुमकां बघतात, तांचे खातीर मागोंक खुशी व्हरतात. तर उबे रावात. महात्म्यांक विनवणी करूंक आयिल्ल्या खातीर आनी येदो हांगा येवन गेल्लीं आतां संवसाराक लाभ जाल्यानंतर तांणी फाटीं येवन परत तांणी होगडेल्लो वय आत्मो फाटीं जोडच्या खातीर मागोंक खुशी व्हरतात. तर ह्या कडेन उबे रावात. तुमची कितें कसली गरज आसा ती घेयात. आनी कोणी रिणांत आसात, कश्टांत आसात, ह्या दुस्मानाच्या हातांत वय आज जंपरो तांचे दुस्मानाची इजा भोगोवन आसात, कोर्टींत केस आसा, ह्या रीण काण लोन फारीक करूंक वाट नासतना आसात, ह्या खंयचे भिरांत खावजेनी घेवन कोणेंय तुमकां ब्लॅकमेल केला म्हूण बघता, तर ह्या खंयच्या कोणें इश्टांनी तुमकां बेश्टायलां, तर खंयची ती गरज जावन दी ह्या कडेन तुमी घेवन उबे रावात. कित्याक देवाक सारकें सगळें कळीत जाता. वय ताजे काकूळ आमी मागया, ताजे ससाय आमी जोडया. तो काकूळ तिसो देव आमच्या आपरात तो बक्षिता म्हणटा देवाचे उतार. जावं ताजे सशी येवंक आमी गळे केल्या, पूण आज आमी आयल्या हांव देखून ह्या फुडें आमी येवंक खुशी व्हरता हांव देखून खंडीत जावन ह्या घडये तो तुजी म्हणजे आमचे काकूळ उदकान तुका म्हाका आशिर्वाद दिवंक खुशी व्हरता देखून आमी मागया. वय बापा ही स तुजी भुरगीं उबी आसात, तांची खालती मागणी तूं स्विकार कर बापा. हर एकल्याची चिंतना तुका कळीत आसात, ताच्या काळजांतले बोगनां तुका कळीत आसात, तांच्या अंतस्करणांत कितें तांकां दोस्ता म्हळ्यार तुका कळीत आसा बापा. ह्या स तुज्या भुरग्यांची सर मागणी तूं स्विकार कर. कितें कोणाक गरज आसा म्हळ्यार तुका कळीत आसा, तांचे खालते मागणी तूं स्विकार कर आनी हर एकल्याक तुजी खाकूळ तूं दाखय आनी तुका वळखोंक तुजे सशी येवंक तुजो आदार आशिर्वाद करपा जोडूंक कोणा पासो ती मागोवन आसात ह्या घडये तांकां बेगीस तुज्या पांयां तळी येवची वाट उक्ती कर बापा. आनी ह्या स तुज्या भुरग्यांनी तांचे खातीर मागल्या वरवीं बेगीस तांकां सुटका लाभोवन दी, सडवान लाभोवन दी. मात न्ही बेगीस काळो कोतावन उजवाडाक येवंक, असतावन सताक येवंक, मरणातावन जिविताक येवंक, संवसार सांडून तुजे सशी येवंक ह्या स तुज्या भुरग्यांची खालती मागणी तूं स्विकार कर म्हणून आमी मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सोन्या तुझे उद्धार जीविता जीविता वाटोची उस्वाडता धैर्य देता बळ देता सदा वाढता जीवित मोजे सुफोड करता. सगळ्यांनी दिमेगल्यां जशें मेरू नितळ उदकाक अत्रेकता तशें ह्या फोडा सुम्याक ताच्या कुरपेक ताच्या मोगाक अत्रेगान ताचे सशी येवंक सदांच आमी ही आशा ही तान बूक घेवन ताचे सशी येवंक खुशी वरी आनी गावया. जशे नितळ उदका सरी एक मेरो आशेसाचा तशे तुझ्या मोगाक सौम्या हांव रावता. जशे नितळ उदका सरी एक मेरो आशेसाचा तशे तुझ्या मोगाक सौम्या हांव रावता. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असले हवळी एकल्याचेर कोणाचो उडास कान हांगासर आमी मागलें तांचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणींचेर तशेंच हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. बसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वळखा.
जीविताची जर दिता जीविताची जर जीविताची जर जीविताची जर